बघितार जाऊच्या तांच्या संतोषा सुमेस्ता देवरोधन पार हांव मागता कशें आसा तुमी सकल बरी आसा वयता ह्या दनपाराच्या प्रशांत वेळार हांगासर नजर जाल्या रिवा तशेंच ताच्या कुटुंबादारांच्या संतोषान बघितार जावच्या कित्याक ह्याच वेळार आदल्या वर्सा मेयाच्या 7 तारीखेर रिवान पयले फावटी जेजूक ताच्या काळजांत स्वीकार केलो आसा आणि तो संतोष संभ्रम आयच्या दिसा हे कुटुंब हांगासर आचरण करता आसतना आमी समेस्तांक तांणी मोगाचे आपोवणे दिल्ले आसा आणि तांच्या आपोवण्याक पाळो दिवन ह्या पवित्र संभ्रमाच्या पयल्या कुंगाराच्या कार्याक हांगासर हजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक कुटुंबादारांक सैऱ्या धैर्यांक वाड्यागरांक इश्टमंत्रांक हांव मनेस्त केविन तशेंच मनेस्तेन सुनीता हांच्या तर्फेन ह्या कार्याक मानाचो घनाचो आणि अभिमानाचो स्वागत पटयता गंगट ताळयो परत एक फावटी मोगाचलो तुमकांच तुमी एक फावटी दिवच्यो संगीताच्या नादान ताळयांच्या आवाजान हास्कुर्या मुखामळान रिवा तशेंच ताच्या कुटुंबादारांक ह्या सुमयिल्ल्या स्थळार मोगाचो येवकार मागला आता ही वेदी बहुत पवित्र रीतीन सोपता आणि ह्या वेदीची ही वेदी बरी करून सोबयली जावन आसा मनेस्त आवेल नरोना ताणी कितली बऱ्या रीतीन ती सोबयल्या तरी कुटुंबादाराच्या येण्यावेले इल्लीशी रीती आमकां दिसून आसली आणि आता ही वेदी पवित्र रीतीन सोबोन आसा वेदीची सोबाई घडती जाल्या एक कंप्लीट पॅकेज जाल्ल्या बरी आमकां दिसून येता आणि ह्या वेदीचेर पवित्र रीतीन सोबोन आसात रिवाची मुगाची पप्पा तशेंच मामी मनेस्त केविन तशेंच मनेस्त सुनीता आयच्या दिसाक सबार्थ पंथावून ताणी तयारी केल्ली आसा मिनत काडली आसा तशेंच रिवाकी बऱ्या रितीन ताणी तयारी करून जेजूक ताच्या काळजांत स्वीकार करच्याक आयतें केल्लें आसा आणि ताच्या उपरांत एक वर्स ताणें येदोळीचो सोंपयला जेजूच्या संगतपणान बऱ्या देखीन ताका ताणें वाडयल्लें आसा आणि आयच्या दिसा वस्त्या दादोसकायेन संतोषान ती हांगासर उबी आसात आसता तुमच्या मुखामळार इल्लीश्यो हांसोवन येवंक दिसता फोटो इल्लीशी बरी येना ओके देव बरें करूं मोगाचे तुका घट्ट ताळयो मोगाचे पप्पा आनी मामी कडेन तशेंच आसा रिवामळार आमकां दिसता आनी ताचे बराबर ताच्या पप्पा मम्मीक येदोळीच ताणें कंडिशन घाल्लें आसा रिवाच्या वरवीं बऱ्या रितीन तासो कुंगाराचो संभ्रम
पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुमियाच्या गोडव्यान मोरी एक पुरी कोबार वाटली आणि ते पवित्र गडबे सुगवले. सांजू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शिकवण हांव जिवीत असो उंडव. तुमच्या पूर्वजांनी अरण्यात मान्ना केले तरी ते मरण पावले, पूण सर्जर जावन देवून आयिल्लो उंडव तसो न्हय. कोणी तो कांयच जाल्यार मरचो ना. हांवच तो सर्गीत जावन देवून आयिल्लो जीव उंडव. हो उंडव कथा तो ससनाक जियेतलो. बाबा आमच्या रिवाग क्रिस्ती भवाताचे देणे दिले. हो भवात गुण करूंक ताच्या शिक्षका बरोबर वावरूंक आमकां फोव केले. जेसूची खरी वळख आनी इश्टागात ताका सदां लागून तसो फुडार बरो जावं म्हूण आमी तुजे लेगी मागता. बाबा आमचे प्रार्थन आयक. मंगळा बाप्पा, आज रिवाच्या पहिल्या कुंभाराच्या संभ्रमात आम्ही वांटेली जाताना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोष रिवा आणि आमचे देव सदांच आसूं दी म्हूण मागता. सर्गीच्या बापा, आज हांगासर जमा जाल्ली आमी रिवाचे तुजो आशिर्वाद मागता आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेचे क्रिया संदेशांच्या तुजो आदार दी म्हूण मागता. मोगाळा जेजू, ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची तूं आमचो विशेष मोग करता. रिवा बरी आवय बापाय दिल्ल्या आमी तुका अर्घ दिता. ह्या संवसारांत आजच्या दुबळ्या भुरग्यांचो आमी उपवास काडटा. तांचे दया दाखय म्हूण मागता. सर्गीच्या बापा, रिवाच्या आवय बापाय सगळी आमी ताची मोदन खोदून जावं ताच्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमांतले संतोष पावतना रिवाची तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण नम्रतेन मागता. मोगाळा बाप्पा, आज कुंभारांत तुवें तुज्या पुताक जेजूक म्हाका दिलाय. हांव म्हाकाच आतां जेजूक समर्पण दिता. तसो मोग करूंक तूं म्हाका फोव कर. ताचे बरीच जाणटेन आनी देवबिरांतेन वाडोवंक तुजी कृपा म्हाका दी. जेजू, म्हज्या मोगाळ मम्मी डॅडीचे, भयणीचे, इश्टांचे, शिक्षकांचे, बोधन मोदनीचे, आमच्या सैन्यांचे आनी आमच्या पासत वावरतल्या सर्वांचे तुजी बेसांवां घालून मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. मोगाची दोगामायो आसात. मनेस्तीन आयबी तशेंच मनेस्तीन मिल्ली पायस. तुम्ही दयेकर फुडें येवचे. तुमच्या मोगा वाड्याची गुंजान मनेस्तीन नवीमा. तुम्ही दयेकर फुडें येवचे.
सजलेल्या आम्ही सर्वांनी उभे राहूचे मी सर्वांनी आम्ही थोडा वेळ हात उभारतो आणि रेवाचेर पवित्र संपत्तरान देव सदा त्याची समता राहून आम्ही वाटचे सर्वस्व तुमचे सुद्धा असो सर्वपत्रदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचे आशीर्वाद करू विनंती करता दोघांय मायानी दयेकरून पुढे येऊचे तुमचो संगात या संदर्भात या सभेत कुटुंबाक तुम्ही दिसो या कुटुंबात अनेक संभ्रम असा आणि तो जो असा मनेस्तीन सुनीता तसेच मनेस्तीन केविन त्यांची वेडिंग अॅनिव्हर्सरी पुढच्या 20 तारखेर त्यांनी संभ्रमली असा आणि आजच्या दिसा हे दोन्ही संभ्रम संगात घालून 12th वेडिंग अॅनिव्हर्सरी तसेच रिवाचा पहिल्या कुंगाराचो संभ्रम हे दोन्ही संभ्रम संगात घालून संयुक्त गोडसनाची केक आता हे संयुक्त कुटुंब तातूंत असताना अवस्वेस्त घट्ट तालांचो आवाज दिल्या या संयुक्त कुटुंबाक सर्व बयानी मागला आणि या संतोषाच्या कार्यांत आम्ही सर वांटेली आसाव आणि विवाह सौ पहिलो कुंगार सौ संभ्रम असो दीस आणि विवाह बरे मनशाक तुमचे बराबर तुमचे तर्फे बरे मनशा हांव हांगा उबो आसा त्या कुटुंबाची परिचय करची गरज ना म्हूण दिसता कित्याक आमी सांगलां आमकां समेस्तांक तांची परिचय आसा कुटुंबाची वडील जावन आसा मणेस्तीन आयवे पिरेरा तसेच या कार्या सहकारकारी मणेस्तीन केविन पिरेरा आणि ताची पत्नी सुनीता केविन पयसिल्या मस्तकांत आपलो वावर करन आसा आणि सुनीता
पुत्तरच्या सरकारी हॉस्पिटलांत लॅब टेक्निशियन जावन तिची सेवा दिवन आसा आनी तांकां 2 जाणां भुरगीं रिवा आनी लेरिना आनी रिवा विशयी सांगता तर जाल्यार 2023 मेयाची 7 तारीख साहेब सरोवराच्या देव टेंपलांत 14 जाणां भुरग्यांक येवकारिस्त सक्रामेंत लाभलो आनी त्या दिसा रिवागी कसो सक्रामेंत लाभला आनी त्या दिसा लागशिरी कुटुंबां 2,000 आसली आनी तांची एक आशा आसली की सर कुटुंबांक आनी सय्यदेरांक आपूण एक कार्य बरें तरेन करी जाय म्हणून आनी हो दीस आज फावो जाला धन्य देवाक अर्गांव पटयता हांव जावन आसा जिवीत असो उंडो हो उंडो सेवता तो ससनाक जियेतो ह्या बाबतान आमी समस्त बाबती जीवन आसा ससनाच्या जिविताक रावून आसा आनी कसो एवकारिस्त सक्रामेंत रिवाणी त्या दिसा जेजूच्या मासा रक्तान ते बदल कर मुंड्या आनी बायना रुपांतान उरलो आसा आनी हो दीस तुका व्हडलो संतोशो दीस जालो न्हय रे हय त्या दिसा ताची गरज घेतल्या फिरगेज देव ताका वस्तू लागीं आसल्यान ते एक बरें एक भुरगें ते सदांनी आमचे आमी जाल्यार येदाळे विसागाचे आयताराचे उरल्या ते सदांनी देव ताका आमच्या सट्ट लागीं आसा म्हणून हांव सांगूंक खुशी व्हरता आनी ताचे थोडे गूण सांगचे तर जाल्यार मस्तो कालें भुरगें तें जावं फिरकेचेर वाड्यांत जावं इस्कॉलांत मस्त भोव तालेंटां ताचे कडेन आसा ती तालेंटां ताणें उर्जीत करून थोडेच गांवच्यान जावं दी खेळांत जावं दी भाशण स्पर्धांत जावं दी हेर इतर चटवटींत जावं दी ताणें येदोळ ताची ही तालेंटां उर्जीत करून ताणें इनामां आपणायलीं आसात हेर हाका व्हरतो ताका संतोश कितें म्हूण सांगलें जेजू ताच्या काळजांत आयला तो ताका प्रेरण दिता म्हणून तें वाद्य आनी ताचे थोडे गूण आमी पळोवंक जाल्यार तें ताका मुखेलपण तें आशेता कितेंय जावं कोणा भुरग्यां वट जावं कुटुंबां वट वर्सतना ताका मुखेलपण जाय कितें म्हूण सांगल्यार हांव म्हाज्या मुखेलपणार अशें तशें म्हणून एकाद्या वेळार ताका राग आयलो तर जाल्यार पाट्ट सीद येता आनी अमतें तरून दिता आनी सगळे वेळ तो राग ताचे कडेन ना कितलो म्हणटा केवळ 5 मिनटांनी परत येता आनी तो मोग फाटी आमचे काही तें दाखयता थंय न्हिदले वता आमी वचून ताका समाधान केल्यार तें आयकच ना ताचेच मोग भितर जाल्यार उपरांत त्याच काळजान मोवाळ्यान ते येवन आमचे दिता तें तसो मोग परत आमकां वांटून दिता ही एक ताची गोश्टी संवय हांवें देखल्या आनी ताका इस्कॉलाक वता टायमार न्हीद उणी कितें म्हूण सांगल्यार होमवर्क करच्यान ते चूर फाटी ताका ताची मम्मी कामां वचून आयल्या उपरांत 12 वरां ती सेर बसून होमवर्क करता सकाळीं 6 वरार तें उठटा कितलें हुशार पळय जाल्यार ताका होमवर्क आमी करचें एक मुक्तीचें म्हणलें मतींत आसल्यार कितें ताका बगना ताका ताची रिवाज आसा ती तीच करून घेता जाल्यार मस्त तालेंत भुरगें तें आनी मस्त तालेंत ताचे कडेन आसा आनी ताच्या ह्या दिसाक ह्या एवकारिस्ताचो सक्रामेंत ताणें जोडचें तर जाल्यार मस्तो जाणांनी ताका सहकार केल्लो आसा जावं शिक्षकांनी सिस्टरांनी ह्याजाकांनी ताच्या कुटुंबादारांनी हांच्या ह्या मेहनतीन हो एक एवकारिस्ताचो सक्रामेंत ताणें ताका जोडूंक सुलभ जाला आनी ह्या वेळार विशेष करून हांवें एक उडास काडून उल्लेख करचें पडटा 7 जाणां नातरांक पालन पोशण करून तातूंत रिवाय घेतले ताका ह्या ल्हान जावन तांच्या आपल्या फाटल्यान व्हड करून ताका बरें करून मार्गदर्शन दिवन ताची सूख जाल्ल्या वेळार तितून ताका बरें करून ताची साल संपण बरी करून आसून आज ह्या रितीन तें पावलां तर जाल्यार ताका कारण जावन आसा ताची माय माणेस्तीन लिली पायस
हिका आमी अभिनंदन पाठोवंक जाय हे वर्ते तेणे रिवाक फावो जाला सांगूंक हांव खुशी वता आनी तूं व्हड जाल्या उपरांत कितें जाता म्हणून सांगून आमी सांग कितें म्हणून सांगल्यार तुका मस्त टॅलंट आसा त्या टॅलंटांनी खंयचे म्हण एक टॅलंट तूं यूज कर तूं त्या देवाचें योजन कितें आसा तें तुका तुज्या टॅलंटा प्रकार तें ओळखीत कर तें तुका फावो जातलें आनी हे देवाचें योजन तूं तुजें जावन घेवन तुज्या घराक तुज्या भिरकेचेर आनी समाजीक तें तूं एक आदर्श व्यक्ती जावन मुखल्या दिसांनी तुवें तें दाखोवंक जाय आनी देवाचो आशिर्वाद सदां तुजेर आसतलो आनी हांव सर्वांचो बेसांव तुका आसतलें म्हूण सांगून ह्या वेळार तुका बरें मागून तुजें मुखलें जिवन नंदन जावन दी फुलाबरीत जावन दी तुजी कीर्त समाजीक तशेंच ताच्या सगळ्या कुटुंबाक बरें मागल्या आनी विन्सेंट पिंटो तुमकां
On the count of 3, 2, 1, and cheers.
या दोघा भुरग्यां लागीं 28 नंबर जाला तांची लास्टची नंबर्स काउंट करता आसतना आतां उरली सगळी भुरगीं तुमकां सगळ्यांकी चॉकलेट्स आसा जायत गे रिवाच्या कुंगारालेका सगळ्यांकी चॉकलेट आसात 10 रुपीसाचो नोट कोणाचो हाडला तो दयेकर वचून तुमी तांकां पाटे दिवचे चॉकलेट तुमी कलेक्ट करून तुमच्या जाग्याक तुमी येवचे ओके तेदोपर्यंत या दोगा भुरग्यांक विनर कोण म्हणून पळय जाय न्ही तुमकां एक ल्हानशें टास्क हांव दिता तुमी कितें करीत जाय म्हळ्यार तुमच्या जाग्यार तुमी वचूंक जाय वचून म्हाका 5 कॉयन्स हाडी जाय एक 50 पैसेचो 5 रुपीसाचो 1 रुपीस 2 रुपीस तशेंच 10 रुपीसाचे 5 कॉइन म्हाका तुमी हाडी जाय 50 जर आसात आनी पयलें इनाम ह्या बायक फावो जाता आनी तशेंच दुसरें इनाम ह्या बाळाक फावो जाता कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां दोगांक आयशल आनी प्रिन्सिया कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां
विशेषांक तुमकां शुभेच्छा हांव अर्घ दितां हे देवा आयज चवथो दीस आनी संभ्रम आमकां उबो केल्या खातीर हांव उपकार मागता फिरगस विकार बापांचो फादर हॅरी पिंटो बापांचो नूतन शिकयल्या सिस्टर सविता तशेंच आमच्या धर्मीक भयणीचो ताणें दिल्ल्या सर आत्मीक मार्गदर्शनाक आमी आभारी जावन आसा प्रत्येक रितीन हांव उपकार बागडटां सिस्टर प्रतीक्षा हांचो आमच्या कुटुंबांत सर भुरग्यांक मार्गदर्शक जावन आसा तिचें हाजीरपण आमकां सर्वांक दादोसकायेचें मागीर तुका देव बरें करूं आयच्या ह्या संभ्रमान आमी सर्वांतर्फे रिवाक बरें मागयल्या मनीस विन्सेंट पिंटो तशेंच ताच्या सगळ्या कुटुंबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मोगान ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या सर कुटुंबादारांक सैरा दैरांक इश्टमंत्रांक हांव देव बरें करूं म्हणटा वाड्याची गुरकान्न प्रतिनिधी तशेंच डान्स शिकयल्या टिचर बबिता तशेंच सर वाड्याकारांचो हांव उपकार बागडटां गोवडीक परिशदच्या सहसंघांकय हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे सगळे आसात पीजे रॉड्रिगस तुमकां देव बरें करूं फोटोग्राफी केल्ल्या मिस्टर रॉबिन सर्नाड डेकोरेशन केल्ल्या अविन नोरोना डीजे वलेरियन क्रास्ता जेवण तयार केल्ल्या सिल्वर स्पून मॅट्रस तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आयचें कार्यनिर्वहण केल्ल्या कुमारी वेनस्ता तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा ನಮ್ಮ ಈ ಸಂಭ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿ ಶುಭ ಹಾರೈಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು या आम्ही संभ्रमात आम्ही येताना आमचा उल्हास फक्त संतोष होता आम्ही सगळे प्रमाणे गणिताना आम्ही आता देवतेच्या जेवणाचे तुझा आशीर्वाद घाल ते जेवण तयार केल्या सगळेच कामेलांचे तुझे दया आशीर्वाद घाल आणि नाका रक्षण दी आणि आम्ही सर्वांना घट जेवण जेवता ते आमकां सर्वांक पोषण दिव दी आणि आमचो आत्मीक भाव चडांत वाडोवन दिवंक मागता आमच्या सुन्या वरवीं नाहीतर तुम्ही पुढे येऊचे रिवा थांबून एक लहानशी काने तुम्ही स्वीकार करते स्वीकार करते आणि उपरांत गुरकारने जमलेल्या स्वेसांत जीवनाक उदार तुम्ही दिवचे मोगाजनो तुमकां सहज जमलेल्यांक कुटुंबातर्फे जेवणाक उदार दिता फाटल्या वर्षीक थंयसर नॉन व्हेज काउंटराची वेवस्था केल्या आणि तशेंच सालाच्या फाटल्या वर्षीक उजव्या सायडीक थंयसर व्हेज काउंटराची वेवस्था आसा तशेंच जेवणा उपरांत आईस्क्रीमाची वेवस्था थंयसर एंट्रन्सा लागीं आसतली तुमी सुमेस्तनी दादोशी जेवण स्वीकार करच्या वाड्याकारांचो एक फोटो जाय म्हणून हांगासर गुरकारण्याची एक विनंती आसा देखून कोणी वाड्याकारांक दिसली आसा तर दया करून तुम्ही पहिले एक फोटो खातीर हांगासर येवून जावं विनंती ह्या संदर्भात हांव करता Oh,